हो फाटल्यान जो आमकां काबार केल्ले आसा अक्षरशः जेणे तेजे थंय पावले आमी. ऑफिस म्हणून घातला हांगा, कांयच काम ना, कांयच ना. फक्त इलेक्शनाक जेन्ना 6 म्हयने आसतले तेन्ना ऑफिस ओपन जातलें आनी तेन्ना लोकांक पिशान काडपाची गजाल जातली. जेन्ना आमी उदकाचो इश्यू काडलेलो तेन्ना हो टाकी वाटपाक वतालो, उदक अजून बरें पावना आनी ह्योच गजाली चालू जाता सगळे कडेन. आनी आतां तेका फक्त सॅनिटायज केला आमी. 2002 तेका वायप आवट करपाचो सामको टायम येयल्लो आसा. 2021 जेन्ना येतलो वायप आवट करपाचो टायम येयल्लो आसा. लोकांनी हें धरपाचें, हेजे सगळे जाण जाणा कसली कारस्थानां कितें तो ढवळीकर म्हणून जो मनीस आसा ताजी कितें जातालें, कितें करताले, कशी तेणें वाट लायल्या, आपली वाट लायल्या आनी दुसऱ्यांची कशी वाट लायल्या ते सगळे जाणा. हे फावटी हेका उजो कितलो कळटलो, हेजी जी मस्ती जाल्ली ती तेका अहंकार सगळ्यांक हेंका दोगांकूय जाल्लो आसा, गोविंदाक आनी हेका. आनी हो हेका जो मडकयच्यान तेणें चालू केल्लें लोकांक काबार करपाक, लोकांक भितरल्यान तेणें सारकी वायटी ज्यो लागता तश्यो वायटी लागून हेंच्यांनी लोकांक काबार केल्ले आसा. आनी आतां तेका सॅनिटायज करून आमी मातसो हें केल्लो आसा, म्हणल्यार तेका सांगला उजो तुका कसो काबार करतलो, 2021 तुका वायप आवट करपाचो टायम येयल्लो आसा. देव बरो करूं.